साथियो, हांव जनार्दन तामणकर शिवळसान. आमकां सगळ्यांक खबर आसा आतां सद्य स्थितीन जे आमी वातावरण पळयता हे 18वे लोकसभेचे निवडणुकीमय अशें वातावरण आसा. प्रत्येक पक्ष, प्रत्येक संघटन आनी मतदार हो खंय ना खंय बिजी राविल्लो आसा. आतां हांगासर EVMच्या बाबतींत खुबशी म्हायती दिल्ली आसा. EVMच्या बाबतींत हांव व्हडलेशें कांय उलोवचो ना, फक्त एकूच एग्जाम्पल दिता. आमी आमच्या घरान किंवा घरा भायर खंयच्या बिल्डिंगान, ऑफिसान जायती अशी इलेक्ट्रॉनीक गॅजेट पळयता, इलेक्ट्रिकल गॅजेट्स पळयता. आतां ह्या गॅजेटच्या संदर्भात म्हाका एकूच प्रश्न विचारपाक जाय. ह्यो जे आमी इलेक्ट्रिकल गॅजेट्स पळयता स्वताहून चलोवंक शकता? चलोवंक शकना. ताका कोण तरी चलोवपी जाय, कोण तरी ऑपरेट करपी जाय. नेमके त्याच पद्दतीन भावनो इलेक्ट्रॉनीक वोटींग मशीन, जाका आमी EVM इन शॉर्ट म्हणटा, हें सुद्दां चलयतले जाल्यार ताका कोण तरी ऑपरेटरची गरज लागता. आयज EVMाचेर जशें म्हटलां त्या पद्दतीन हांव जास्त उलयतना. म्हाजो म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो संविधान, भारतीय संविधान, जें आमी पवित्र पुस्तक म्हणून वळखता. आज भारतीय संविधानाचेर भूतकाळांत जितको खतरो येवंक ना, धोका निर्माण जावंक ना, तितको धोका आज ह्या संविधानाचेर निर्माण जाल्लो आसा. आनी प्रयत्न चल्लेले आसा की हे संविधान बाजूक हटोवपाचे. आमी प्रत्येकान आयकलां आसतलें BJPचे कांय खासदार, मंत्री लोक वेळोवेळी वक्तव्य दिता की भारतीय संविधान आतां जुनें जाल्लें आसा, तें बाजूक हटोवंक जाय, दुसरें संविधान हाडपाक जाय, किंवा हे आतां ह्या संविधानाची कांय गरज ना, नवीन संविधानाची गरज आसा, अशें अनेक प्रकारचे वक्तव्य दिता. पूण ते भारतीय संविधानाची ताकद आसा, ताका लागून हांव म्हाजे कडेन दोन आसा, दोना पेक्षा जास्त आसा. पूण एकूच उदाहरण दिलां. आमकां सगळ्यांक खबर आसतली 2000 ह्या वर्सा अमेरिकेन निवडणूक पार पडलेली आनी त्या निवडणुकीन दोन उमेदवार उबे रावल्ले. एक आसा जॉर्ज बुश आनी दुसरो अल गोर. आनी जेन्ना मतदान जावन निवडणुकीचो निकाल घोशीत जालो तेन्ना निकाल अशा पद्दतीन घोशीत जालो की जॉर्ज बुश आनी अल गोर दोगांयची समसमान मतां पडली. आतां जेन्ना समसमान मतां पडली तेन्ना पेच प्रसंग निर्माण जालो विजयी उमेदवार कोणाक घोशीत करपाचो. तेन्ना अमेरिकन सरकारान प्रयत्न केले, विविध राष्ट्रां कडेन तेंच्यांनी अप्रोच केलो आनी ह्याच पद्दतीन भारता कडेन सुद्दां अप्रोच केलो. आनी भारताच्या वतीन तांकां एक सूचना केली की तुमच्या सरकारान स्पिकर जो आसा तांकां मतदान करपाची तुमी संदी दिवची. आनी त्या सुचने प्रमाणे स्पिकरान मत घातलें जॉर्ज बुशाक आनी अशा पद्दतीन जॉर्ज बुश विजयी घोशीत जाले. जे पेच निर्माण जाल्लो त्याचो तोडगो अमेरिकन सरकारा कडेन आसलो किंवा इतर देशा कडेन आसलो, तो तोडगो किंवा तें सोल्युशन भारतीय संविधानाच्या माध्यमांतसून तांकां दिलें आनी पेच प्रसंग जो उद्भवलो आसलो तेजेर तांकां सोल्युशन मेळ्ळें. ह्या प्रसंगा वरसून आमकां कळोन येता की भारतीय संविधान जें आसा हें ताकदवान आसा, बलशाली आसा, पूण तेचे ताकद आनी तेचें बळ आमकां दिसूंक येना. हेचें कारण म्हणटा तें सुप्रीम कोर्टाचे एक रिटायर्ड जज त्यांनी प्रेस कॉन्फरन्स केले. त्या प्रेस कॉन्फरन्सान सांगलेलें आसा की भारतीय संविधान हे केवळ 1% इम्प्लिमेंटेशनान आसा. हेचोच अर्थ दुसऱ्या भाशेन जर सांगपाचें जालें जाल्यार 99% इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट इन इम्प्लिमेंटेशन. आनी हेकाच लागून आज आमच्या समोर ही समस्या आसा. तर ह्या 18वे लोकसभेच्या निमतान हांव प्रत्येक नागरिका कडेन, जावं ते गोंयकार किंवा भारतीय, प्रत्येक मतदारा कडेन हांव हात जोडून विनंती करता. 7 तारखेर जेन्ना तुमी मताधिकार गाजोवपाक पोलिंग स्टेशनाचेर वयतले, तुमचे वोट कास्ट करच्या पयलीं नजरे समोर भारतीय संविधान हाडात आनी विचार करा हे भारतीय संविधान वाचपाक जाय. भारतीय संविधान वाचलें जाल्यार देश वाचतलो, देश वाचलो जाल्यार देशांतली जनता वाचतली, देशांतली जनता वाचली जाल्यारूच आमचे हक्क आनी अधिकार सागून उरतले. नाजाल्यार आमकां जर हेका कदाचित हे संविधान हटलें जाल्यार भारतीय देश हो 150 ते 200 वर्सां पयलीं 150 ते 200 वर्सां फाटीं वयतलो. आनी जे अत्याचार, अन्याय, अत्याचार, हॅरेसमेंट, टॉर्चर्स आमच्या पुर्वजांनी भोगलेले आसात त्याच्या मल्टिपल टायम्स हे आमकां फेस करचें पडटलें. जर तुमकां दिसता हें आमच्या नशिबान येयल्लें नाका जाल्यार सुजाण जावन विजडम हे लक्षांत करून तुमी हे फावटी मतदान करपाक जाय. हांव तुमकां हे अजिबात सांगूंक सोदिना की तुमी मत अमक्याच उमेदवाराक घाला, अमक्याच पार्टीक घाला, अजिबात ना.
तितके सांगपाची म्हाका अजिबात गरज दिसना, कारण गोंयचे लोक शिक्षीत आसात, गोंयचे लोक अनुभवी आसात, गोंयचे लोक चिंतूंक शकता, बरें कितें वायट कितें, खरें कितें खोटें कितें हेचो विचार करूंक शकता. हो विचार नक्कीच 7 तारखेक जातलो आनी तुमी तुमचो हक्क बजावतले, तुमचो मताधिकार गाजयतले, हे हांव आशा बाळगिता आनी हांव म्हाजी दोन उतरां सोंपयतां. थँक्यू व्हेरी मच.